एकदम बरें आसूंक जाय. जितलें बरोवप बरें आसता तितलेंच उमेद येता आर्टिस्टांक ती मुखार लोकां मदीं आपल्या एक्टिंगांतसून ताचें बरोवप दाखोवप आनी हाकाच वाखाणी करपाक आमी अवॉर्ड दितात. बेस्ट रायटर. Best writer, Obadiah Agostino. Motik Sassoon. बाप जयविनावर आणि काय उलोवपाचें कांयच उरोवप ना. ताचे आत आनी पीत पासून काडले. सो आनी काय सांगपाचें उरोवप ना. इतलेंच मागता जयविनाक देवान भरपूर भलायकी दिवची आनी जाता जाल्यार म्हाका जाणटो करचो आनी तुका भुरगो दवरचो. कारण खरेंच आपल्या कश्टाचे दुडू म्हणून हे अवॉर्ड्स तो आमकां दिता. आमकांय बरें दिसता. पूण आमी आयज पासून जयविनाक कांयच दिवंक ना. मोठ्यान ताळयो बरें. म्हाका दिसना तूं इतलो बेगीन जाणटो जायत म्हणून. एक बेस्ट रायटर म्हणून अवॉर्ड मेळो पुढचे एक खूब खुशालकाय. आनी सांगपाचें म्हणल्यार तिसऱ्या वर्स म्हाका बेस्ट रायटर म्हणून अवॉर्ड मेळटा. लोक दिता, जयवीन दिना. कारण अवॉर्ड जयविनाच्या कश्टांचे पूण लोक वोटींग करता देखूनच हे अवॉर्ड म्हाका मेवला. हांव लोकांक काळजांत तान देव बरें करूं म्हणटा. तुमी म्हजें बरोवप मानून घेतात देखून हो अवॉर्ड म्हाका मेवला. देव बरें करूं. कशें सब्जेक्ट कशें सिलेक्ट करता? वॉट आर युअर कोर थीम ऑफ युअर रायटिंग? जेन्ना हांव तियात्र करचे पयलीं एक स्टोरी चिंतता. आनीक आतां स्टोरी आदी बूक मेवताले, बूक रीड करपा पडटा. पूण आतां तुका फेसबुकाचेर युट्यूबाचेर शॉर्ट क्लिप्स मेवता. जावं हिंदी, मराठी, इंग्लीश ते तुवें इल्लेशें घेवन तुज्यान येद्दें व्हडलें करूंक जाता. आनी पॉलिटिक्स चिंतना तुका क्लिप्सांची गरज ना. पॉलिटिक्स डायरेक्ट फोडूंक जाता कारण तांचे करून आमच्या दोळ्या मुखार आसता. पूण जेन्ना तूं एक स्टोरी करता ती मनशाच्या जिविताचेर आटापलेली आसता आनी ती म्हाका इल्लीशी मेळ्ळी जाल्यार ती ओडून कशी ल्हान ल्हान करूंक ती हांव बेस बरो जाणा. रायटरा बरोबर डायरेक्टर इम्पॉर्टंट. हय. तुका डायरेक्टरी जो मेळ्ळा, हय सगळी टीम तुजी जी तूं जे बरोवपाक कश्ट घेतलेले हय ते खंय तरी तुका अवॉर्डाच्या रुपान तुका खंय तरी रिफ्लेक्ट जाल्ले. हय ते सांगपाक सोदतलो तुवें सगळे तुजे सांग. टीम जी आसा जो आतां सद्याक म्हजी टीम आसा. हांव UK आसता आनी म्हजो तियात्र गोंयांत चालूच आसता. ते डायरेक्ट कॉमेडियन जयल करता. हांव बरोवन धाडटा, तो डायरेक्ट करता. पूण हांव UK रावन जेन्ना स्क्रिप्ट मांडटा, जेन्ना प्रॅक्टीस मारता तेन्ना हांव ते व्हिडिओचेर पळयता आनी ताका हांवूय डायरेक्ट करता. पूण चड डायरेक्शन म्हजो फ्रेंड बाब जयल दिता. आनी हांव सांगता ते सांगता ते करता. डायरेक्शन चड गरजे जेन्ना जाल्यार ते कांयच्या कांय हांव पावता. writing is a realistic. Yes. Okay. Nowadays, we found that more of the artificial intelligence they come up with that. So, did you feel the threat of that such type? कित्याक ताका सब्जेक्ट दिले की तो तुका सगळे बरोवन. So, what do you feel about it? सांगपाचें म्हणल्यार बाबा आयज काल स्वताचे बरोवपी उणे जाल्या आनी भाड्याचे तियात्र मागोवन हाडून करपी चड जाल्या आनी तांचे तियात्र चड चलता अशें म्हज्यान म्हणूंक येता. जाता जाल्यार हांवें नव्या भुरग्यांक सांगता बरोवंक शिकात, बरोवप गरजेचें. थोडे पक्के होगेट्यो म्हणटा हाचे लागीं ताचे लागीं बरोवन हाडटा. बरोवप चड गरजेचें ना तर आमचे तियात्र मरोन वेतेले. जाता जाल्यार बरोवंक शिकात. तुमकां कोणाकूय जाय जाल्यार म्हज्यान पासून तुमकां दाखोवंक जाता कशें तें. थोडे आमचे नवे डायरेक्ट तियात्राची सामरीच करूंक कळना पूण वड्डी चड धाडयता. जाता जाल्यार पयलें बरोवंक शिकात आनी मागीर तुमची वड्डी धाडोवंक शिकात. कितें आजचे युथाक तूं एक मेसेज दिलो, तूं म्हणटा बरोवंक शिका. हय. सो हे शिकपाचें जाल्यार कोणा कडेन शिकपाक जाय, कशें शिकप, कशें मार्गदर्शन करता? कोणें बरोवपाक हांव आतां सांगना. तुमकां जाणा जाल्यार म्हजेर पासून तुमकां बरोवंक शिकोवंक जाता. तियात्र कशें बरयतात ते भायर आमचे सिनियर तियात्रीस्ट आसा, रोसून आसा, प्रिन्स जेकब आसा, तियात्र अकाडेमी आसा. तांचे लागीं मागात, ते तुमकां दाखयतले आनी तुमकां तियात्र कशें बरोवंक जाय ते गमतले.
Thank you for your engagement. Thank you, sir. And all the best. कितें नवीन आसा कितें तुजें? नाही सद्याक म्हजो नवो तियात्र येवपाचो आसा ह्या म्हयन्याचे 7 तारखेर रिलीज जाता माय पायचो कायदो ह्या म्हयन्याचे 7 तारखेर तो गोंयांत रिलीज जाता आनी फेब्रुवारीचे 6 तारखेर लंडनाक रिलीज जाता लंडनच्या तियात्रिसांक घेवन हांगासर गोंयच्या तियात्रिसांक घेवन तियात्राचें नांव माय पायचो कायदो. आता स्वादीक धाड्याचे आमचे बाय रिस्मा आणि तशेंच कॉमेडियन ॲस्टन हांकां येवकार दिता आपले दुयेट हांगासर उलोवंक. 대원 암카 에게테 미후 우주다야 암카기 호텔이 저래 보기 살이 너야 보이게 매우 나오네 우리 사이 야성사를 이루 대원 우람이 자막소 다차리 대원 이게 갈 생각하거나 나자 모두 비비리 아메기 스페사자 원량이 사게로 이미 와서 속도 마비 나라 제가 소르게로 아기가 제마와 수화대 걸어로 뒤로 어디서도 셰퍼 아이고 무슨 너무 잘살아 어디서 셰퍼 무슨 아이고 너무 잘살아 아스토모라고 비디오기라 있어 어제 보러 상대방이 가라 뭐라도 노리고 가려운 소리 우리 잡고 싶어라 어차피 나가될 건 모르면이 조상이 아스테리 가라 나보러 불고 나도 시거나 서울 아스테리 나 잡아라 물어도 나 빼고 저기 말이 나가 아미야 우리야 나보러 이대로 사건 이대 사고 쏜다 대박이 빠싸로 가랴 우리가 빠싸이 걸려온다 사이코 묘기 인사랴 야지 사람 우리야 시체 왔다 물고 Aslomorawo kuidiumira kitso Oshimulon sangle mafigana Korak soduri kushkarun suri Pulga kushkoran Tokaminana de komburi miori Susaki astirigana Takuro pulgota toshikona sobun astitina jabana Uno tokama peto Sokiti marligana Amiya uria napol Ide dusakon Ide sabosona 대박이 빠싸로 가랴 우리가 빠싸이 걸려온다 사이코 묘기 인사랴 야지 사람 우리야 시체 왔다 물건도 내사 집을 아이 감상다 후레기 대웠다 Aku
बरें करूंक आयली दिसता उगड आसता तें म्हाका मारियो मिनेझेसाचो जेन्ना एक गुलाब अवॉर्ड हांव मारियो पोस्ट करताली आनी तेन्ना म्हाका दिसता ताची धूव एकदम ल्हान आसली आनी सदांच म्हणटालो तूं जाणें आपलो म्हजी धूव रियोमा एकदम बरें होस्ट जातले म्हणून खरेंच ताच्या उतराक पालूर आसा आनी आयज एकदम बरें होस्ट त्यानी कोणेच न्हय बाय रियोमा मारियो मिनेझेसाची लेगसी मुखार व्हरता ताका ताळयांनी येवकार दियात देव बरें करूं रवी आनी कोणूच विसरो नाकात justmarried.com बेस्ट पिक्चर आनी दुसऱ्याकूय सांगात तुमकां सगल्यांक माय मोगाचो नमस्कार हांव रिमा मिनेझीस पयले सुवातेर तुमकां सगल्यांक जे कोणाक आयज एवॉर्ड मेळ्ळात आनी कोणाक मेळोंक ना तांकांय हांव पोरबी दिता कारण आयज तुमकांच लागून दर एका मनशाक लागून आयज आमचो कोंकणी पाल्क जीव आसा सो मागता तुमी सगल्यांनी तुमकांच ताळयो मारच्यो थँक्यू हांव तुमचो चड वेळ घेना कारण आमकां टायम रिस्ट्रिक्शन आसा सो लेट्स कीप इट शॉर्ट एंड क्रिस्प सो हांव मागता आमचे जॉबिना लागीं मातशें येवंक आनी निर्मस्तेची उतरां सांगूंक First of all, Father Ilvida, thank you for that. Saud Aruli, there was not a yellow. There are each machine, sogle singers, magi host kela denga, musician, magi ramya Aditya, Lady Wall, now but I think sequence ata. Sound, magi lights, kon jikle and kon nominate zale sam sogle. Thank you muda. Ye ani iso nasona magi family, thank you muda. ये मुझे वन टाइम आणि वाईट टाइम मुझे बरोबर आहे म्हणून आणि लास्ट तुमकां सगळ्यांक लोकांक थँक्यू म्हणटा ह्या फिल्डां म्हाका 22 वर्सांनी पण आजून चिल्ल्या खाली येत सुद्दां सो म्हाका मोगान वेलकम सगळ्यांक OTT एप फायदो पयशांक फर्स्ट ऑफ ऑल सांगिल्ले ते भाशेन फॅमिली उरपा जाय आनी तेच परी पयशे जाय जाल्यार कितें करप सो म्हाका सबस्क्रायब करपा आनी आतां सुद्दां सून आमगे एप्लिकेशन जातलें आनी टिचरी मेळटलें लास्ट justmarried.com मुवी येवपा मातशें तुवें ओके पब्लिसिटी करना बट मुवी बरें जाला सो सगळ्यांनी चली जाल्यार बरें जातलें लास्ट थँक्यू लास्ट एक लायन स्वता म्हणून हांव ती एक रिपीट करतलो मुगेली ओरिजिनल ती हांव जी तास बसून पिक्चर करीत रावतलो थँक्यू Thank you, Javed Bab. Now, our next segment of awards, atun ami Best Theatre, Best Actor Male and Best Actor Female, azun inam diteni ami. So, magta Javeda lagi question tache baile Melba Fernandez, Professor Melba Fernandez, hane machi lioche. Tumi already janat Javed is a well-known director, पण म्हाका सांगूशें दिसता की Melba Fernandez ताणें म्हाका 12th स्टँडर्डान अकाउंट्स शिकयताली ती म्हाका Rosary High Secondary School, so she's a professor. So please give a huge round of applause for Melba Fernandez. Thank you, ma'am. So first award, Best Theatre. Any guesses? Any guesses? Best Theatre, Best Saint Padre Pio, written and directed by Prince Jacob. What's my architect in तुका तोतोर टाकून घे तुझे राग बरे ना
दोनूच उतरां हो म्हजो बेस्ट तियात्र म्हणून लोकांनी विचून काडला. आयज हांगा म्हजी कलाकारां आसात. पाद्र पियो जाणटो ह्या तियात्रांत 3 पाद्र पियो आसले. धाकटो भुरगो, मागीर यूथ आनीक जाणटो. बाब एंथनी सेन, ताकाय ताळयो मारच्यो. भुरगेपणांत पाद्र पियोची भुमिका कोत्तेल्याची आवय जाल्ले वेलन्सी, मागता वेलन्सी, मातशें उबे राव, ताकाय ताळयो फावो. तातूंत सिंगर आमचो आवेश बाब, ताकाय ताळयो. आनी सगळ्या म्हज्या कलाकारांक तांणी हात भार लायलो ह्या तियात्राक. आनी जळवीर बाब, तुकाय काळजांत देव बरें करूं. पाद्र पियो तुजेरूय बेसांव घालूं. आमचो नेक्स्ट अवॉर्ड बेस्ट एक्टर फीमेल. Best Actor Female, Ataleda De Mello, Chiclatli Fula. Hi friends, Happy New Year. I'm Ataleda De Mello. Polizwati Chotki Varakura Munda, Jamie Fernandez, Hani Guru Nandale Super 8 OTT Awards. Best Actress Award, ही म्हाका फॉल्स जाता. चोडे बरे करून म्हणटा मातशें मोठे ऑडियन्स आसा. तांणी आपलो मनांतली वीट काडून तांणी म्हाका वोट केल्या खातीर. आनी देव बरें करूं डायरेक्टर लॉरी क्लॉस ताणें म्हाका रोल दिलो आनी हांव 110% जालो. हो म्हजो रोल अतिकूय बरो केलो. थँक्यू जॉयन, थँक्यू लॉरी, थँक्स फॉर माय फॅमिली. आनी सगळ्यांक तुमकां ऑडियन्साक काल सांगता आनीक देव बरें करूं म्हणटा. ह्या आयच्या कुशाकेच्या दिसाक ही अवॉर्ड घेवन हांव गोंयांत ना पूण हांव लंडनच्या शाळेंत आसा. सो तुमकां सगळ्यांक आदींच फुडें देव बरें करूं. थँक्यू, लव यू. Andubai Anganasai was Tatapao Tarmo. I didn't do a film or what? The next award, Best Actor Male. Best Actor Male. Any guesses? Joyvin. Maybe Best Director. Okay, let's see. Best Actor Male, Ullas Tari. Gela Koi Wala Mela. आमकां सांबाळून दवरूंक जायो. म्हज्या पुताक जाय तो वयतालो पूण म्हजो पूत गोवान करून समाजान आपलो स्टेटस सांबाळून घोड्याक घेवन गेलो आनी घेराकूय वराक मेलो. बेस्ट एक्टर अवॉर्ड मेळप फकाणां न्हू. खरोच हांव बेस्ट एक्टर काय. हो बेस्ट एक्टर म्हाका मेळोंक अवॉर्ड मेळपाक पयले सुवातेर सुपर 8 OTT हाचो मुखेल कामो बाब जॉयवीन तुका देव बरें करूं म्हणटा. कारण तुजे वरवीं हो अवॉर्ड म्हाका फावो जाला. दुसऱ्या हांव ऑडियन्सान जेणे म्हाका वोट केला. कारण म्हज्या मनांनी खूब महान एक्टर असले कॅटेगरीन. हांव नांव घेना. म्हाज्या मनांनी खूब कोंकणी पालकार खूब महान एक्टर आहा. पूण लोकांनी म्हाका वेंचून काडलो. म्हज्या ऑडियन्साक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी तिसरो म्हजो डायरेक्टर फ्रांसीस दे तुईन. घेर्राक न्हय वर्राक मेलो. हांव हिरो न्हू, पायो न्हू, शेपायचो रोल हांवें केलो. शेपायच्या रोलाक म्हाका लोकांनी वाखाणलो, वोटी करून म्हाका बेस्ट एक्टर फावो केलो. हांव तुमकां सगळ्यांक आनी म्हजे टिमी घेर्राक न्हय वर्राक मेलो कारण सपोर्ट नासतना म्हज्यान हो
वर फुडें व्हरूंक जायनासलो. फ्रांसीस तुका तुजे टिमीक देव बरें करूं म्हणटा ना, म्हज्या ऑडियन्साक देव बरें करूं म्हणटा. जॉयवीन तुकाय देव बरें करूं. अशेंच तुवें फुडें चलोवचें आनी विसरूंक जायना म्हज्या गोरकांनी मिनी. थँक्यू व्हेरी मच. वरवीं बऱ्यो कंपोजींग, बरो रायटर, बरो डायरेक्टर जावन दुसऱ्याची वाखाणी करुया आनी वाखाणी आनी तूं सदांच जॉयवीन बाब आपले OTT चॅनला वरवीं जिवो दवरतलो आनी फुडले पिळगेक मेरेन तो पावयतलो. हेच आनी हांगासर सगळ्यांचे उपकार आठयता, बोकरून उपकार आठयता मिडियाचे जे हांगासर सदांच येतात आनी आमकां आमचो बरो वाव ह्या सणामध्ये पावयतात. फर्स्ट ऑफ ऑल हांव जॉयविनाक सुपर हिट OTT ह्या प्लॅटफॉर्माक देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक ताचे वरवीं म्हाका हो फर्स्ट टायम बेस्ट एक्टर हो एवॉर्ड फावो जाला. सो तेका आनी ताजे आख्खे टिमीक हांव देव बरें करूं म्हणून सांगता. कितें नवीन कितें आसा तुजें तियात्राच्या मनात? म्हाका 36 इयर्स जालीं हांव कोंकणी पालकार. हांव जें कितें करूंक सोदता तें लोकांक लायक जाता तेंच हांव करूंक सोदतां. आनी हो जो एवॉर्ड म्हाका मेळ्ळा तो एक शेपायचो रोलाक म्हाका मेळ्ळा. आनी म्हाका ऑडियन्स कितले लायक करता हे वोटिंगा वरवीं म्हाका कळोन येला. कित्याक म्हाजे आनी महान एक्टर कोंकणी पालकार आसा ते नॉमिनेशनाक आसले, पूण तांकां हें करून लोकांनी म्हाका वयर हाडलो. देखून हांव ऑडियन्साक काळजाच्या कलेक्टान देव बरें करूं.